भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताच्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. बागी दीस तुमकां जण एकल्या तसो जेजू तुमकां राखून व्हरूं दी सांबाळून व्हरूं दी. तुमचे सगळे कश्टांतावन अनवरतावन इरायतावन बेसरायतावन तसो सोमी आज तुमकां राखूं दी. तुमच्या मुखामळाची खंत नापयस जावं दी. आशिर्वादां तुमच्या जिवितांत तो जेजू फावो करूं दी. आज उतार अशें म्हणटा की बारूक चॅप्टर 4 वर्स 5 बारूकाच्या पुस्तकांत 24 वळ 5 आमकां अशें म्हणटा म्हजे परचे धैर्य घे म्हजे परचे धैर्य घे म्हजे परचे धैर्य घे म्हजे परचे धैर्य घे. प्रभा प्रभूचे उतार म्हणटा की म्हजे परचे धैर्य घे तुज्या वरवीं इस्रायलाचो उगडास उरतालो. तुझ्या वरवीं तुझ्या भाग्यवानपणा जिविता वरवीं आज पवित्रपणाद्वारे देवाचे राज ह्या संवसारांत आनी चड विस्तरून वताले. त्या खातीर म्हणटा की आमकां किर्तनांत 22:6 एकडे वाचच्या वळी 1 आमकां म्हणटा की साम चॅप्टर 46 वर्स 1 आमकां उतार अशें म्हणटा सकाळीच्या वेळार देव आमचो आसरो देवच आमचो आसरो आनी आमचे बळ आमचे बळ जावन आसा. कष्ट आकंताच्या वेळार आकंताच्या कष्ट आकंताच्या वेळार आदार दिवंक सदां आदार तयार. दिवंक तो देव सदांच तुवें जिवितांत तयार. त्या खातीर आज तुवें धैर्य घेवंक जाय. येवचे उण्यापणा विशयांत खरगा नाका. आज जावं तुजी कोर्ट केस जावं आनी कितें आसा जावं तातूंत भियोन रावं नाका. आज तूं धैर्य घे तुजो देव तुज्या मदें आसा. एकडे म्हज्या मोगाचनो हे वर्सा देवान केल्ल्या सर बऱ्यापणा ताका आमी अर्घा दिवया. कित्याक आमचो देव विस्वासी आमकां ताणें राखला आनी आमकां ताणें सांबाळला. ताच्या मोगान ताणें आमकां भरला. मात्र न्ही हर एका वायटतावन ताणें आमकां निवारला. एकडे त्या देवाक आमी अर्घा दिवया. बापा तुका आमी अर्घा दिता तुका आमी स्तुती करता वाकणटा. कित्याक तूं विस्वासी तूं दयाळ तूं काकुळटार तूं मोगाळ जावन आसाय. तूं तुज्या भुरग्यांचो मोग करताय. कोणेंय सांडल्यार तूं आमकां सांडिनाय आनी सोडिनाय. वय बापा तुज्या त्या मीत मेरणांतल्या मोगा खातीर आज आमी तुका अर्घा दिता बापा. तुझ्या मीत मेरणांतल्या मोगा खातीर आमी तुका स्तुती करता बापा.
तुझ्या मीत मेरनातल्या मोगा खातीर आमी तुका आराधन करता बाप्पा. कित्याक तूं काकुळटार, कित्याक तूं दयाळ, कित्याक तूं विस्वासी. तूं तुज्या भुरग्यांक सांगच्यात आसलो आनी सोडच्यात आसलो न्हय. त्या खातीर आमी तुका अर्घ दिता. मोगाच्या न्हू आयच्या दिसा उतार आमी घेवया. कित्याक म्हणल्यार आज घेवया आमी उतार धर्मकृत्यान 22:7-50 Acts of Apostles chapter 7 verse 54 धर्मकृत्यान 22:7-50 आमकां अशें म्हणटा की हे ऐकून नीती सभेच्या संध्यांच्या काळजांनी राग सिजलो आणि ताचेर तांणी दांत किरलिले. पण स्तेफन पवित्रत्म्यान भरून सर्गाक कित्याक स्तेफन सुमेचे साक्षीदार जावन त्या सुवातेर उबे रावलो आनी जेजू विशयान उलयता आसतना इवन जुदेवांक शास्त्रांक तांकां बरें लागनातलें. त्याचा उतार परतून वाचया 54 आमी वाचया. हे ऐकून नीती सभेच्या संध्यांनी काळजांनी राग पेसिजलो आणि ताचेर तांणी दांत किरलिले. पण स्तेफन पवित्रत्म्यान भरून सर्गाक दिश्ट लावन रावलो. स्तेफन ज्या कष्टाच्या वेळा ती दांत किरलीत आसतना ती कितें म्हणटा आसतना रागार खटखटता आसतना स्तेफन शांत रावलो, सर्गाचे दिश्ट लावन रावलो. हांगा म्हणटा की उतार पण स्तेफन पवित्रत्म्यान भरून जॉन 16:13 हर एक दिसा मागोंक जाय उठला तक्षण सर्गीच्या बाप्पा तुझ्या दैवीक आत्म्यान म्हाका भर. हे पवित्र आत्म्या म्हज्या जिवितांत देवरे. सर्गीच्या आत्म्या आज म्हाका चलोवन व्हर. जॉन चॅप्टर 14 verse 26 म्हणटा की जेजू हांव बापा लागीं मागतलो थंय तुमकां मजतदार पटयतलो. जकारिया चॅप्टर 12 verse 10 जकारिया प्रवादी पुस्तकांत 22:12 वोळ 10 आमकां अशें म्हणटा. वोळ 10 आमकां अशें म्हणटा की आज मागण्याचो आनी दयेचो आत्मो हांव तुमच्या भितर घालतलो. उतार अशें आमकां जणेकल्यांक म्हणटा की पूण स्तेफन पवित्र आत्म्यान भरून सर्गाक दिश्ट लावन रावलो तवळ देवाची महिमा आनी जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसलो ताका दिसलो. म्हज्या मोगाच्या न्हू स्तेफनाच्या जिवितांत आयिल्ल्या कश्टा वेळा स्तेफना फातरयता आसतना स्तेफन पवित्र आत्म्यान भरलो. म्हाका उडास आसा 2004 हांव तेन्ना कॅरिस्मेटीक नवोस कॅरिस्मेटीक आनी बॉम्बेन जायते असो कॅरिस्मेटीक रिन्यूवल त्या कन्वेन्शन जाताली. एका कन्वेन्शनाक एक कॅन्सर पिडेस्त आयिल्ली. तिका 4th stage कॅन्सर आनी तिची सगळी कुटुंबादार त्या सुवातेर रडोन आसली. ही पोरणी स्टार्टींग कॅरिस्मेटीक आनी इतल्या मागणां ती घट आसा की तिचे मुखामण इतले पर्सल्टली इवन कुडीन ती बारीक जाली. तिचे मुखामणान बिलकुल मिरयो पडनातली. इवन मात्र न्हय की तिच्या मुखामणान दुख नातली. आनी ती संतोषान प्रेज यू लॉर्ड, थँक यू लॉर्ड, प्रेज यू जीसस, थँक यू. कितल्या संतोषान ती स्तुती करता वाकाणटा. म्हज्या मोगाच्या न्हू तिची भुरगीं म्हणा लागली की म्हज्या मम्मीचे थोडे दीस जावन आसा जाल्यार तिचो संतोष पळोवन तिची उर्बा पळोवन तिचे भक्तीपण पळयता आसतना आमच्या काळजांतल्यान आमकां रडोंक येता. आमच्या काळजांतल्यान इतले मागण्या इतले डिवोशनल ती आसा, इतल्या मागण्या ती आसा कित्याक तिच्या जिवितांत अशें जालें. तक्षण आवय म्हणा लागली की देवाक अर्घ दिवंक जाय भुरग्यांनो. कित्याक म्हळ्यार इतली वर्सां देवान आमकां राखलां सांबाळलां. देवान आमचो मोग केला मात्र न्हय इतली वर्सां हांव दिलां. तुमकां बरें काजार करूंक वाट दाखयला, बरें तुमकां दादले चरके मेळ्ळात. तुमचो फुडार आपुळबायचो जावन आसा. आनी कितें आमकां देवान उणें केलां. म्हजो दीस आज न्हय फाल्यां जावं आनी 15 वर्सां उपरांत हांवें मरूंकूच जाय. हांवें वेचें म्हज्या बापायच्या घरा. ते संतोश हांवें पावोवंक जाय. ते म्हणटा आसतना म्हज्या मोगाच्या न्हू खरेंच त्या भुरग्यांच्या दोळ्यांतली दुकां एकच पटी मायाक जाल्ल्या बरी जाली. एकच पटी तिच्या भुरग्यांच्या दोळ्यांतली दुकां सुकोवन गेल्ल्या बरी जाली. आनी भुरगीं हांसूंक लागली आवयच्या मुखार. म्हज्या मोगाच्या न्हू स्तेफन पवित्र आत्म्यान भरून सर्गाक दिश्ट लावन आसता आसतना जावं फक्त फातरेचे म्हणून फातर मारले, जावं फक्त कुडीक लागले, घायज जाले आनी स्तेफन मरण पावलो. आत्म्याक कांय करूंक जावना.
त्या खातीर म्हज्या मोगाचें कुडीच्या जिवितांत येतेर वता कुडीक विंगड विंगड तिची इराराय बेजाराय अस्कत काय एडकळ्यो जावं फुरो म्हज्या कोणे कितें म्हणची उतरां सकयल घालची उतरां जावं फुरो एकामेका नांवपाड करचे सगळें येवन आसा तुजो आत्मो सोम्या तें बळवंत जावं रावूंक जाय स्तेफनाच्या आत्म्याक कोणाच्यानच कांयच करूंक जावना स्तेफनाचो आत्मो सोम्या तें बळवंत जावन आसल्या कारणां खातीर कांयच करूंक जावना त्या खातीर स्तेफन सर्गाक दिश्ट लायता आसतना बापाच्या उजव्याक जेजूक स्तेफनान पळयलें म्हज्या मोगाचें हर एका दिसा आमच्या कश्टांत आमी जेजूक पळोवंक जाय आमच्या कॅन्सरांत आमी जेजूक पळोवंक जाय आमच्या रिणाच्या वेळार आमी जेजूक पळोवंक जाय आमच्या डायलिसीस किडनीच्या पिडेच्या वेळार आमी जेजूक पळोवंक जाय जिविताच्या कश्टाच्या वेळार आमी जेजूक पळोवंक जाय म्हळ्यार हर एक आयल्ले बाप सोसून व्हरूंक जाय आमी सोसून व्हरूंक जाय हर एक कश्टांत आमी देवा थंय बळवंत जावया आनी देवाक अर्घ दिवया कित्याक फर्स्ट प्रॉमिस जावन आसा म्हज्या मोगाचें जॉन चॅप्टर 20:14 म्हज्या मोगाचें मग्दलेनाची मोरी जेजूक मरण पावल्या वेळार ती दोळांत ती दुकां गळयताली जेजू म्हणटा एकडे वाचची आमी इतले म्हणून ती पाटी गुंतना इतले गोन ती पाटी पहिल्याची वळी आमी वाचया 13वी वळी आमी वाचया ते तिका म्हणाले बाये तू कित्याक रडताय बाये तू कित्याक रडताय तिने जाप दिली कित्याक म्हळ्यार म्हज्या सोम्याक ताणी काढून वेला मुखार ताका ताणी खंय दवरला म्हणून हांव नेणा इतले म्हणून ती पाटी गुंतना म्हणून ती पाटी गुंता आसतना जेजू थंय उबो आसलो तिका दिसलो पूण तो जेजू म्हण तिका कळले ना कळीत नातले बाये तू कित्याक रडताय पण तो जेजू म्हणालो बाये तू कित्याक रडताय कोणाक सोदताय तू जेजून तिका विचारले म्हज्या मोगाचें जेजू मेळ्ळेस तिचे मुखामळ भरसळीक जाले म्हज्या मोगाचें आज पहिली पासून ही जावन आसा मग्दलेनाच्या मोरयेक जेजू मेळ्ळ्या तक्षण ती संतोष धरतो जालो म्हज्या मोगाचें दुसरो संदेश हो दानियल चॅप्टर 3:46-50 एकडी पळय आकांतान पडलेल्या श्रद्धांक मेशक अबेदनेगो म्हज्या मोगाचें देवाच्या दूत त्या उच्चान घालता आसतना देवाचो दूत तांच्या मदें आसलो तांचे भितर खंत भितर पयस गेले मात्र न्ही तांचो संतोष धरतो जालो कित्याक ताच्या कश्टांत तांणी देवाच्या दुताक पळयले मग्दलेनाचे मोरी रडटा आसतना जेजूक तिणें पळयले हे दोनी गणितां आमी उडास हाडया तिसरे म्हज्या मोगाचें बापूरबायचे उतार लूक चॅप्टर 1:8-13 उतार म्हणटा की आमकां उत्तर प्रय आसल्या एलिझाबेथीक आनी जकारियाक भुरगीं नातलेली तांच्या कश्टाच्या वेळार देवाचो दूत तांकां दिश्टी पडलो उत्तर प्राय पर्यंत तांकां भुरगीं नातली जकारी धूम दुपयता आसतना देवाचो दूत ताका दिश्टीक पडलो आनी वांजडपणाच्या त्या खंतीतावन ताची जिवीत हे परजळेशें केलें तिसरी पासोणी जावन आसा कित्याक देव आपल्या दुतांक ताण आमचे भितरली दूख पयस करून संतोषाचें जिवीत आमकां प्राप्त करता मग्दलेनाचे मोरये जेजू भेटल्या तक्षण तिची जिवीत संतोषान भरले तिची खंत संतोषान बदलली चवथे पळय म्हज्या मोगाचें हांगा उतार म्हणटा की आमकां न्यायकर्त्याच्या पुस्तकांत 22:13 आमकां अशें म्हणटाय मनोवाची बायल वांजडी जावन आसली ताचे उत्तर प्रायेचेर देवाचो दूत तिका दिश्टीक पडलो आनी ताका भुरगीं नातली खंत आसली तांकां भुरगीं नातल्या मनोवाच्या बायलेक देवाचो दूत दिश्टीक पडलो आनी उत्तर प्राय पर्यंत वांजडपण जिवितांत आसले जावं फ्रो थंय संतोषकाय खुशालकाय तांच्या जिवितांत येयली कित्याक ही पासोणी तुमकां म्हणटा म्हणल्यार आमच्या कश्टांत देव आपल्या दुतांक धरता आमच्या अस्कतकाय देव आपल्या दुतांक धरता त्या खातीर हर एक कश्ट येवचे आमच्या जिवितांत त्या बऱ्या कित्याक आमी सरकार देवाक पळोवंक शकता बापाच्या कुशव्यान आसल्या जेजूक उजव्या कुशव्यान जेजूक पळोवंक शकता जायते आमच्या कश्टांत आमी देवाच्या दुतांक पळोवंक शकता आमच्या कश्टाच्या वेळार सर्गीची ग्रेस काय पळोवंक शकता कश्ट आयले म्हणून निराश रावो नाकात कश्ट आज आसा फाल्यां आसा परवा आसा एक दीस ते कश्ट तुज्या तोंड पयस वेतले आनी के दीस ते कश्ट येवचे ना आयल्या कश्टाचेर
तुझ जैत करूं जेजू आदार पळ सकत करपाला बैतरो आमेन. म्हज्या मगाचनो सुम्या ह्या वेळार गायन घेवया आमी सुम्याक आमी अर्घ दिवया कित्याक ताणें केल्ले सर उपकारा ताका आमी स्तुतिकान अर्घ दिता आसतना हांगाची 2 टेस्टमनी आमी आयकूया. रक्षक जेजू तुका पळयतसा तुका पळयतसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका पळयतसा तुका पळयतसा कष्टांनी नश्टां सांप्रल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो कष्टांनी नश्टां सांप्रल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो शांतेच्या बंदरां आपल्या गोपान तुमकां तो आपयतसा शांतेच्या बंदरां आपल्या गोपान तुमकां तो आपयतसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका पळयतसा तुका पळयतसा पातकाच्या कणकान बुडून आसच्या परवस सांडून रोडून बसच्या पातकाच्या कणकान बुडून आसच्या परवस सांडून रोडून बसच्या विश्वास फांकोन रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयतसा विश्वास फांकोन रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयतसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण ताच्या बापायच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजो बापाय मोशन करतना ब्लिडींग जातालें त्या देखून आमी ताका डॉक्टरा लागीं व्हेलें आनी डॉक्टरान सगळे टेस्ट करून ताका पळयलें. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांचे लागचे देवाची उतरां घेवन कंटिन्युअसली रिपीट करून आमी मागून आसले. आतां सगळे ताजे टेस्टाचे रिपोर्ट नॉर्मल आयला आनी देवान ताका बरी भलायकी फोव केला देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 34 वर्स 4 सर्वेस्पराक हांव सोदतां तो म्हाका जाप दिता सगळे म्हज्या आकांतांतलो म्हाका तो निवारता. एक भयण ताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर देवाक साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा जायत्या तेंपातावन हांवें घर बांदूंक कशी व्हरतलें आनी तें आमच्यान जालें ना. दुसऱ्या नमुन्याच्यो अडकळ येवन आसल्यो. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांचे लागचें देवाचें उतर काणयोन आमी सदांच रिपीट करून मागून आसल्या. देवान आतां म्हजें मागणें आयकलें आनी सर उतराच्या वायटांतलें आमकां निवारून एक बरें घर आमकां फोव केलें देखून आमी धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दिता. साम चॅप्टर 33 वर्स 18 जी सर्वेस्परा भियेतात जी ताच्या विश्वासी मोगाचेर पातयेवन आसात तांचेर ताची दिश्ट ठेवलेली आसा.
Luke chapter 1 verse 68 down 75 म्हणशे आमी जाणील उसारया आणि सांगतलो म्हणया आमी सदैव जाव सर्वेस पोर इस्रायल सोदेव ताणे आपल्या पोरजेची भेट केली आणि तिका सुटका दिली. ताणे आपल्या सकरा दाविदाच्या घराण्यात एक शांतीवन सरवंदार आमचे खातीर उठायला. जसे काळा उपरांत काळानी आपले भाग्यवंत प्रवाद्या मुखांतर ताणे बसयले. सोडयता म्हण आमच्या दुस्मानाच्या हातांतली आणि आमकां द्वेषितल्याच्या संकटांतली आदार दिवन व्हरता म्हण दयेन आमच्या पुर्वजांक उगडास दवरून सदा आपण्या केल्ल्या पवित्र सोल्ल्याचो हेच ते प्रमाणे उक्त्यान ताणे सपूत घाल आमच्या बापा अब्राहमा लागीं केल्ले. सोडयतलो म्हण आमकां आमच्या दुस्मनांतावन आणि फावो करतलो म्हण आमकां भियेविणे ताची सेवा करूं. पवित्रपणान आणि नितीन ताचे मुखार चलूंक सगळी आमची जीण सरासर. पवित्रपणे आणि नितीन ताचे मुखार चलूंक सगळी आमची जीण सरासर. म्हज्या मगाच्यान हांगाची दोन टेस्टिमनी मी आयकूया. प्रेज द लॉर्ड. एक बायण ताच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर देवाक साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या डॅडीचे भलायकी अचानक पाड जाली. आमी ताका डॉक्टरा लागीं आपोवन व्हेल्या आणि डॉक्टरान ताका एडमीट करून घेतलें आणि ताका डायलिसीस करी जाय पडटलें म्हूण ताका सांगलें. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालून देवाचो आदार सोदलो आणि तांचे लागचें देवाचें उतरां काडून घेवन आमी सदांच रिपीट करून मागतले. देवान ताच्या जिवितांत आतां बरेपण लाभयलां आणि ताची भलायकी आतां बरी जाला आणि हॉस्पिटलांत तो डिस्चार्ज जाला देखून धन्य देवाक आमी काळजांत थावन अर्गां दिता. साम चॅप्टर 34 वर्स 8. साका आणि पळया सर्वेस्पोर कितलो बरो ताका शरणा येतात ती कितली भागी. एक भयण ताच्या दुवेच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजी धूव भायल्या काम करता आणि ज्या कंपनीन थंय ती काम करता थंयसर ताका एक एग्जाम बरोवंक आसलें आणि त्या एग्जामाचे बरे रिजल्ट मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालून तांचे लागीं आमचे खातीर मागा म्हूण विनंती केली आणि तांणी दिल्ली देवाची उतरां आमी कंटिन्युअसली रिपीट करून मागून आसलें. देवाचे कृपेन म्हज्या धुवेचें एग्जाम बऱ्या तरेन जालें आणि तें पास जालां देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 46 वर्स 1. देव आमचो आसरो आणि आमचें बळ कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. दोगांचेनो देवाक आमी अर्घ दिता आसतना एक घडी आमच्या दोळ्यां आमी धांपया. मोगाळा बापा आयच्या दिसा आमी तुका अर्घ दिता बापा. तुजी दैवी सकत आज तूं आमचेर वतय बापा. तुझ्या पुता जेजूच्या रक्तान आज आमकां नितळ कर बापा. आमच्या कश्टांत आमकां सोंसणीक जावची मात्र येवच्या अनवराक विघ्नाक आमी फाटी पळयनाशे तुझ्या मोगात एक सम आमकां करपा लाभय बापा. बापा आज आमी मागता बापा आयसीयूत आसता वेंटिलेटर आसता मरणाच्या तोंडार लास्ट स्टेजीर आसता कोणाच्या घरात कार्य आसा बापा सगळ्या कार्याचेर आशिर्वादीत कर बापा. सगळ्याचे उणेपण असकत इरार बेजारे पयस कर बापा. बापा तुझ्या पुत्र जेजूच्या नावान जण कुटुंब आशिर्वादांनी बेसांवांनी दैवीक सक्तेन भरलेली जाऊ दे. सगळ्या उणेपण पयस कर तुझ्या स्पिरिटान आमकां भर म्हणून तुझ्याले परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगाचो एनोस केल्ल्या प्रमाणे आज सेंट लॉरेन्स बेसिलिका अत्तूर कारकळ आज सकाळी 9 वरां 4:30 वरां अर्घा वाकाणी शिकोवन आणि नोवेना तशेंच पवित्र सगळ्यांचे आराधन म्हज्या मगाचो विशेष मागण्या आसतले. हांव एंटायर टीम आणि फादर सिरिल लोबो तशेंच फादर आल्बन आणि इतर ह्या सक्त्या सोबत ह्या व्हडा संख्यान आणि सुमेचे दैवी सक्तेक अनुभव करया. म्हज्या मगाचो ह्या दिसांनी देवाक अर्घ दिया. ह्या वर्साच्या अकरेक आमी आसा. देव बरो दीस तुमकां सगळ्यांक प्राप्त करूं दी. परतच्या टेस्टिमनी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण तिच्या कुटुंबा जिवितांत देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हाका ब्लड कॅन्सर आसलें आनी म्हजें किमोथेरपी आनी रेडिएशन सगळें ट्रिटमेंट जावन आतां हांव बऱ्या भलायकेन आसा देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्घ दितां.
तशेंच म्हजो पूत शिपाचेर काम करतलो आनी त्याच्या पेंगटान कठीण दूख आसतलें आनी कितलें वखद केल्यार तें दूख बरें जायनासलें जाल्ल्यान ताका शिपाचेर आसलें काम सयत वेचार आसलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांचे लागचीं देवाची उतरां काण घेवन सदांच रिपीट करून देवाचेर विश्वास दवरून मागूंक सुरू केलें. देवाच्या कृपेन म्हजो पूत कंप्लिटली बरो जाला. आतां तो कंटिन्यू शिपार काम करना आसा देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. तशेंच म्हज्या घोवाची डायबिटीज हाय जावन येतली. कितले वखदां केल्यारय ताची डायबिटीज डावन जायनासली. तेन्ना हांवें दनपारच्या 3 ते 4 वरां म्हणसर चलच्या आराधनांत हांवें जेजू लागीं कळनासतना मागलें. देवान म्हजी मागणी आयकलें. आतां म्हज्या घोवाचें डायबिटीज कंट्रोलार आसा देखून आमच्या कुटुंबान देवान केल्ले बरेपणा खातीर धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 40 वर्स 1. अत्रेघान हांवें सर्वेस्पराची वाट पळयली. तो म्हजेशी बागवलो आनी म्हज्या उलयाक ताणें कान दिलो. एक भाव ताच्या पुताच्या जिवितांत देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा म्हज्या पुताक एक बरें काम मेळचे खातीर हांवें दनपारच्या 3 ते 4 वरां म्हणसर चलच्या सक्रमेंताच्या आराधनांत हांवें मागलें आनी थंयसर मेळची देवाची उतरां हांवें रिपीट केलीं आनी विश्वासान जेजू लागीं हांवें विनंती केली. जेजून म्हजी मागणी आयकलें आनी म्हज्या पुताक गोवा एक बरें काम फावो जालां देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. एक भाव ताच्या भयणीच्या जिवितांत देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा म्हजी भयण पिडेन पडून जायते कश्ट जातलें आनी सुबार तेंपात हांव तिची भलायकी बरी आसनासली. तेन्ना हांवें दनपारच्या 3 ते 4 वरां म्हणसर चलच्या सक्रमेंता आराधनांत विशेश तरान तिचे खातीर मागलें आनी थंयसर मेळची देवाची उतरां हांवें रिपीट करून मागणें केलें. देवान आतां तिका बरी भलायकी फावो केला देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 41 वर्स 3. तो पिडेंत पडून हांतुळणार आसतना सर्वेस्पोर ताका आधार दिता. ताच्या पिडेंतले काडून तूं ताका बरी भलायकी दिताय. सिया डिसोजा म्हणली भयण सावंतवाडी महाराष्ट्रांत हांव देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा हांव 3 तरांच्या प्रॉब्लेमान जायते कश्ट जातलें. पयलें म्हजे पिरियड्स रेग्युलर तरान जायनासलें. इरेग्युलर जावन म्हजे पिरियड जाताले जाल्यार म्हाका जायते समस्या जाताले आनी दूख आसतली. सेकंडली हांव फायनान्शियली जायते कश्टांत आसतलें. खंयचेय फीज म्हाका टायमार भरूंक जायनासलें. थर्डली म्हज्या रिलेशनशिपान प्रॉब्लम्स आसलें. म्हजो संबंध दुसऱ्या सांगात जायतो पाड जाल्लो. ह्या सगळ्या समस्यांनी भरून आसतना हांव जायते निराशी जाल्लीं आनी दनपारच्या 3 ते 4 वरां म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रमेंता आराधनांत हांवें कळनासतना भाग काण घेतलो आनी थंयसर मेळची देवाची उतरां सदांच सकाळीं दनपारां सांजेर विश्वासान रिपीट करून जेजू लागीं मागूंक सुरू केलें. देवान म्हजी मागणें आयकलें. म्हज्या 3 प्रॉब्लमाक देवान सोल्युशन दिलें. म्हणजे म्हजे इरेग्युलर पिरियड्स जे जातालें तें सगळें आतां रेग्युलरली जाता. म्हजी भलायकी बरी जाला. तशेंच म्हजे फायनान्शियल प्रॉब्लेम आसले ते सगळे सॉल्व जाला आनी सगळे फीज हांवें टायमार बांदून काडला. तशेंच म्हजो संबंध दुसऱ्या सांगाता पाड जाल्लो तो संबंध सयत देवान परत्यान बांदून हाडला. अशें म्हज्या जिवितांत वर्तें अजापां केल्ले खातीर देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. मॅथ्यू चॅप्टर 1 वर्स 21. ती एक पुताक प्रसूत जातली. तुवें ताका जेजू म्हणटा नांव दवरूंक जाय कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतलो सोडयतलो.